तर आयज आसलो सोमार आणि आयज आमी शंकराच्या देवळान गेलेत, पूण आयज आमकां गणपतीच्या देवळानूय वयचें पडलें. कित्याक तें तुमकां हांव व्हिडिओन फुडें सांगता. तर सकाळ फुडें आयज असोच भायर सरलो घरा कडसून कामार वयपाक. आयज बऱ्यापैकी वत येयल्लें आनी अशें वत येता तेन्ना एकूच फिलींग येता की चवथ सामकीच लागीं येयल्या आनी चवथीचे दीस स्टार्ट जावपाचेच आसा. पळयत हांव डायरेक्ट पावलो कामार. तर आयज आसलो डे 34 ऑफ 365 डेज व्लॉगिंग चॅलेंज. तसोच बसलो कामार डायरेक्ट आनी म्हटलें काम बेगीन बेगीन करया. काम करता करता जाली दनपार आनी आयज हांवें हाडले फक्त कण्ण मुगाचे, कित्याक आयज आसलो सोमार आनी हे खाता खाता हांवें पयलें तारक मेहता खाल्ले बी आनी मागीर तशीच आमी दनपारां गेलीं गणपतीच्या देवळान, कित्याक आयज आसली विनायकी. सो दोनी एकदांच येयल्ली आयज म्हणून गणपतीच्या देवळान लागींच आसलें, थंयसर पांयां बी पडलो, दर्शन बी घेतलें, तुमी बी पांयां पडा. आनी मागीर तशीच जाली जाली म्हटलें डायरेक्ट भायर सरया आनी हांव डायरेक्ट पावलो काणक्या शंकराच्या देवळान. हांगा आयलें की एकदम थंड दिसता, बरें दिसता. थंयसर पावलो देवळान, जल घेतलें, अभिशेक बी केलो देवाचेर आनी देवाचें दर्शनूय घेतलें. तुमी बी घेया आनी हांव मेळटा तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान. बाय, टेक केअर.